morning I2 family. I hope you सगळी बरे आहा and welcome back to our channel. So आयज संडे आनी आयज हांवें बिर्याणी करपाची चिंतिल्लें आनी थंय बाबा भोंवता घालू भोंवता ओके. आनी आयज आमकां सरप्रायज दिलो पापाके घोडमा आनी बेबी आनी येयलोली. आयज बेबी आयज फर्स्ट टायम येयलो आमगे थिंगा आनी मातशें कोत रावन गेलीं आनी आमी आतां रांदपा वयता. ऑलरेडी 10:30 जालें इंचोय. तेंकांय सांगलें जेवपा राव म्हणटा म्हाका सांगता पूण नेक्स्ट टायम येतो. ओके आनी आमी आयज बिर्याणी करपाची चिंतिल्लें हांवें. काल चिकन हाडलो न्हू सो तें मॅरिनेट बी करून दवरलो आहा. चोयता कितें कोन्न जाता तें भाशेन. आयज इल्लीशी बिर्याणी न्हू ती सो चड टायम म्हाका लागपा ना आनी आयज हांव डायरेक्ट करपा आहा. लायक रायस बीन सेपरेट करपा वचपा ना हांव चड करून चोयता स्टील बट खबर म्हाका. गल्लू म्हणटा हांवें रायस करपा दवरला ऑलरेडी. ओके सो मागीर मेळटा तुमकां आनी चिकन दाखयता तुमकां. फ्रेंड्स हेंचें चिकन घातली ती हांवें मॅरिनेट करून दवरलेलें सगळें हांवें. तुमकां खबर आहा म्हाका काल लेट जालो म्हूण सो तेन्ना हांवें करून दवरलो तें हेंचें. आनी हांव आतां कांदो टमाट बी सगळें कट कोता. ओके हितून हांवें घालून नासलेलो सो मागीर तें करून मागीर सोमतें रेडी करता म्हगेलें. गुड इवनिंग फ्रेंड्स. हेंचोय तुमकां मॉर्निंगसान आतां मेळटा आनी म्हाका शूट कांय करपा मेळना आनी तुमकां सांगलो सो हांव बिर्याणी कोतो म्हूण एक्चुली. सो हांवें बिर्याणी केली आनी ती बिर्याणी न्हू आयज हांवें डायरेक्ट केल्या. लायक आमी पुलाव कितें कोतायचोय तेश कोन्न केल्या. रायस पयलीं सेपरेट कोताय तेश कोन्न कांय केलें ना डायरेक्ट केल्या आनी हितूली बोळ जालोली. म्हगे फर्स्ट अटेम्प्ट पास जालें आनी कूक बीन सारकी जालोली ताका सो ओके. बट म्हाका शूट करपा मेळना तुमकां खबर आहा बाबा आहलोलो आनी तो हितूलो क्रँकी जालोलो आनी न्हू ऑलमोस्ट जावपा टायम आतां मातशें कोत न्हिदलो सो हांवें ते हितूली फास्ट केलें मागीर आय मीन जावपा टायमार इन अ सेन्स लायक हें कोत्ता तेन्ना कितें म्हणटाय तें कटींग एक काबार जालो चोय तेन्ना ऑनियन टमॅटो बी कट करपा आहलो न्हू तेन्ना तो न्हिदलो म्हणटो बेगीन फोण्ण घायलें आनी केली आनी एक्चुली हांव शूट करता म्हूण आहलो हांवें चिंतिल्लें हांसो म्हूण हांव तुमकां खाली सांगता म्हूण. सो अशें करून केलो हांवें आनी मुगे टायमूय बी सेव जालो एक तर. आनी दुसरी म्हणटाय तो मातशें लॉंग प्रोसिजर आसा न्हू लायक हें कोत्ता तेन्ना रायस तूं सेपरेट कोता हांवें बड्डे केलो तेश कोन्न ती मातशें लॉंग प्रोसिजर आसा आनी हेजे खाली उदक मातशें वयर सकयल जातालें कितें कोन्न जातलें काय कितें कोन्ना ती बट बरें जालोली. 80 लायक 70% हांवें न्हू पयलीं चिकन कूक केलें. कूक म्हळ्यार तुमी जाणें मॅरिनेट करून दवरलो तें हांवें सो तेश कोन्न तें हें केलो तेका आनी फोण्ण घायलें ऑनियन टमॅटो ग्रीन चिली घायन आनी मागीर मातशें जालें म्हणटकूच तितून उदक घायलें. आतां हें 2 cups रायस घायलो चोय सो 3.5 घायलो कित्याक ऑलरेडी चिकनाकूय उदक आहलो न्हू तेका लागून तेश कोन्न केलो हांवें. आनी नेक्स्ट टायम शुअर हांव कोतोलें शूट कोतोलें तुमकां शेअर कोतोलें हांवें कितें कोन्न केली ती. हांव फोटो घालतलें तेजो बिर्याणीचो फोटो जाल्यार काडलो हांवें तो घालतलें. ओके आनी इवनींग न्हू तें एक्चुली आफ्टरनून न्हू तें अरावंड 3:30 कितें आमी भायर सरोली कित्याक आमकां लायट नासलोली आफ्टरनूनसान आनी बाबा येतलो क्रँकी जालोलो सामको एक तर गरमेन आनी हें जाता तो गरमी जाता न्हू सामकी तेका लागून मागीर हांवें दाडा फोन केलो मातशें या म्हूण पासय मानाड्या म्हूण. मागीर आमी गेलोली म्हूण हांवें म्हणलें पयलीं ताका सांगलें हिंगा या म्हूण खंय म्हणटाय तें वेस्ट सायडा या म्हूण सांगलें कित्याक बेश्टो थिंग सेल आहलो न्हू सो आमी थिंग गेलोली. आनी म्हाका एक्चुली म्हाका घी आनी कितें तरी जाय आहलोलो एक्चुली तें हाडपा म्हूण वचपा प्लॅन आहलो आमगेलो कित्याक बाबागे घी काबार जालें तेका लागून हांवें चिंतलोलें आमोलाक वयता म्हूण मागीर थिंग भायर सरलें हांवें म्हणलें चल थिंग या म्हूण वेस्ट सायड. आनी आमगेली 3 जाण म्हाका सबस्क्रायबर मेळोली. ओके एकटें हय कुंकोलीचें आनी एकलें हांगा तें बेनावलीम आनी थर्ड वन आहलो तें खंय सांगलें नुवें. ओके सो 3 जाण म्हाका मेळोली एंड थँक्यू सो मच तूं म्हाका कशें करून मिळमोटरी वळखून जाप कोत्ताय म्हूण अशें पयलीं म्हणलें म्हाका मातशें लज दिसतेशी पूण बट आसूं ओके. एनीवेज हांवें जाप केली. ती एकलें म्हाका सांगपा लागलें आपल्या खबर ना तुका जाप कोतलें ना तेका लागून पूण मातशें फाट जाता म्हूण बट ना तशें करून कांय ना तूं म्हाका केन्ना बीन जाप केली न्हू हांव जाप कोता ना न्हू. इवन अशें करून मारगांव पासून म्हाका कोण पयलीं आतां म्हणटा हांव गेलोलें ना आमगे घोव गेल्यार
म्हळ्यार अशें कोण चोयीत रावलो ना तांकां स्मायल कोता की त्या मोदीक म्हणटा मे बी आमगे सबस्क्रायबर आसतो म्हण कोण जाप जाल्यार सो तेश कोन कांय ना तूं म्हाका केन्ना मेळ्ळा जाल्यार जाप करे म्हाका ओके आमी ओपन इवन मुगे घोव पासून तो पासून जाप कोता तेगे नेचर तुमकां खबर आहा ओके हांव म्हण मातशें एक टायम मातशें लॉज एशी येतो म्हाका थिंगान हांवें कांय शूट केलें ना ओके आनी हांव तुमकां दाखयता हांवें खाली बाबाकूय येयला म्हाका कांय गेलें ना सो सगळें बाबा गेलें कितें म्हाका कांय नाका आसलो थिंगा ताका लागून बाबालें शॉपिंग तो आतां मातशें व्हड जालो न्हू तेगे पॅन्ट घेवन ताका टायट जाता ताका लागून हांवें मातशें जी पॅन्ट आनी ताका ही एक म्हाका बरें दिसलेलें पॅन्ट ओके तेंचो तुमकां प्रायजूय सांगता आनी सेलाचोय प्रायस सांगता एक्चुअल प्रायस न्हू तेगेलो 699 700 आनी आतां सेला प्रायस 500 आहा ओके 499 आनी ही सायज न्हू 9 to 12 हाडा कित्याक न्हू तेगे ती सायज मातशें अशें करून व्हडले भुरग्यांक अशें दिसलो म्हाका बाबागे सायजी 12 to 18 माणसांक गेल्ले ती व्हडली दिसताली सो ताका लागून हांवें चोय ताका मातशें लायन चोयलो हांवें ताका हें जाता आनी हिंगा न्हू एडजस्टूय करपाक मेळटा लायक टायट लूज बीन अशें हें मातशें तेंगे सिस्टम बरो आसता अशें करून सो हें टायट लूज जाता ओके सो हें हाडा हेजेर न्हू ताका शर्ट घेयलो एक शर्ट आनी हो एक बरो दिसलो म्हाका सारको क्यूट सामको तेगे एक स्लीप सुटलो आहा ओके हें आनी हें तेजेर बरें मॅच जाता म्हूण हांवें हें घेयलें ताका आनी दुसरें म्हणटा तें सगळीं पॅन्टां हाडा ताका सारकें हें एक 9 to 12 आहलोलें ओके हें घेयलां हेजो बी सेम प्रायस आहाय दिसता म्हाका हय हय सेम प्रायस आहाय तेजें हें वायट कलर घेयलें ताका आनी सो हें न्हू तुमकां ते हेजेर वायट दिसतलें बट तें हें क्रीम कलर अशें करून सामकें कितें म्हणटा तें बेज सॉरी नॉट कितें बेज आसा हो बी 9 to 12 माणसाचो ताकाय बीन एडजस्ट करपा हें हांचें ओके सगळीं पॅन्टां हाडलें म्हाका आनी कांय मेळना थिंगा सगळीं पॅन्टां लायक जाता म्हाका सो टी शर्ट्स बीन नाहलो अशी लोकांक सगळें अशें करून येन वताय न्हू लोक सो ताका लागून हांव गेलो म्हळ्यार बेश्टें चोयतो म्हळ्यार कितें कितें मेळटा तें पो ही जाली आनी हांचे हेंचो एक जिन्स हाडलो ताका हें काडा येतलें ताका न्हू ब्लू कलर आहा एक्चुली हांवें काडलोलें ब्लूय घेतो म्हूण बट मागीर चिंतिलें हांवें ताका ऑलरेडी एक आहा म्हूण येसलें सेम थिंगा गेलो आमी वेस्ट सायडाकूय गेलोलें सो ताका लागून हांवें तें घेवना अशें ब्लॅक कलर अशें करून गेला शेड आहा ताका बरो मातशें हें बरें क्यूट दिसता म्हाका सो हें एक घेयलें हें एक सेट घेयलें ताका हें ऑफर आहलोली जाल्यार पळय आहलोली सगळें एक्चुली चोवपाक सगळ्यांचेर ऑफर आहलो इश्ट तेंचे हें बरें लॉंग पॅन्ट आनी आतां मातशें पावसा बीन मातशें लॉंग जाताय न्हू ताका लागून हें घेयना बरें डायनो म्हणटा कोण तरी आहा तेजें 6 to 9 माणसां आहा बट ताका जाता तें एश कोन लायन चोयलोलें तेची प्रायस मेळना म्हाका ओके तें बी सेम प्रायसाचें 500चे ओके हें एक आहा आनी एक आहा तें म्हणटा तें आमगे कजनागे बेबी जालो न्हू ताका घेयला तें म्हणटा तें दाखयना तुमकां ओके सगळें बाबा गेलें दाखयलें तुमकां इतलें सो हें सगळें बाबा गेल्लें शॉपिंग सो आतां म्हाका ताका न्हू शर्ट आहाय पॅन्टांची घालपाक ती आतां पॅन्ट तें जायनाय न्हू मातशें आतां हें करपा जाय तेगेलो आनी क्लोथ्स भरपूर आहाय ते कडेन सांगपा म्हणल्यार बर्थडे गिफ्ट बीन मेळो तें बट तें मातशें व्हडलें आहाय आतां जाता तें गायन उडयलें तेका हें बट आतां जायना तें मातशें व्हडलें आहाय सो हेंचेर आतां कितें मॅच जायना जाल्यार मॅक्सा सावन हांव चोयतलें टी शर्ट्स कितें मोस्टली ऑनलायन चॅक करतलें आमी तें वचपा तितू जायना न्हू वचपा मेळना न्हू सो ताका लागून चोयता कितें जाता तें हें सद्या हें घेयलां बाबाक हें ओके तुमी कमेंट करून सांगा कितें कोन्न मुगे शॉपिंग कितें कोन्न दिसलें तें तुमकां आय मीन आमगे चॉयस कितें कोन्न दिसता ओके 1 2 3 4 पॅन्ट्स घालना ताका ओके जिन्स आनी हय एसलें जिन्स आनी दुसरी जिन्स हांवें ताका हांवें पेंतलोन्सांक घेयलोली 3 आहाय तेका कडेन बट ती आतां न्हू ताका टायट जाता तो आतां मातशें व्हडलो जालो न्हू सो ती पयलीं घेयलोली पापा आयले तेन्ना दिसता म्हाका आफ्टर 1 year तेन्ना घेयलो ती आतां तितू जावपा हें जाता मातशें टायटीश जाता तें
ताका लागून हांवें म्हळें चल सेल आसतना गेल्या आनी उडोवया म्हूण ताका कित्याक भुरग्यांक मागीर ती व्हडली जाताय न्हू ताका लागून या दॅट्स इट. हश. आनी फाल्यां बाबा डॉक्टराक घेवन वचपाक ताका न्हू होकली मारपा लागोले हेजे काल इवनिंगसान. सो आयज सकाळच्यान हांवें म्हणलें चोया म्हण कितें जाता तें. पाटी ताका हांव हिंगा वतलें कित्याक हांव तुमकां खबर आहा हांव डॉक्टर उदया दाखयता म्हूण थिंगा सावंड दाखयता म्हूण. बट वचपा म्हाका जावपाना फाल्यां कोण आसपाना. ताका लागून हांवें म्हगे एक सबस्क्रायबर आहा न्हू तेणें म्हाका नंबर दिता न्हिदोळू कॉल केलोलो. मागीर तें कितें तरेश कोण टॉपीक येयला आनी तें सांगपा लागलो म्हाका. तेणें पयलें बी एक फावट सांगलें म्हाका डॉक्टर सिया म्हूण एकली कोण आहा म्हूण तें भयणीगे भुरगीं बीन तें थिंगा दाखयता म्हूण. सो हांवें म्हणलें चोया म्हूण आतां फाल्यां अपॉयंटमेंट गेला 9:30. मागीर सांगता तुमकां कितें जाता तें. सो हिंगा आमकां लागीं तें 5 मिनटां वाटें चोयलेलें गुगल मान 5 मिनटांचेर हिंगा आतां आमी गेलो न्हू खंय म्हणटाय तें वेस्ट सायडाक गेलोली. सो थिंगा खंय तरी तें मागीर फाल्यां चोवपाचें ओके. एंड या दॅट्स इट फॉर टुडे. आनी आय होप तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो. देन प्लीज टू लायक शेअर कमेंट एंड सबस्क्रायब टू आवर चॅनल. आनी कोण करूं ना जाल्यार प्लीज कराय ओके.